आता स्वप्नील आयज 59 दीस जाता हे प्रोटेस्ट चल्ल्यार आनी आयज तुमचे दोन गोष्टी जाल्ल्यो म्हणल्यार आतां सद्याक तरी गोवा SC/ST कमिशनाचो चेअरमॅन रवींद्र गांवकर तो येयलो आनी ह्या लोकांक तेणें मेवले. सो तुमचे एक्सपेक्टेशन्स कितें आहा आतां येवन तेणें आयकलें सो कितें एक्सपेक्टेशन? आमचें एक्सपेक्टेशन आसा की आमी तांकां कंप्लेन रजिस्टर केल्ली खूब म्हयन्या पयलीं. खुबशे हियरिंग्स जाल्ल्यो हितून आनी त्या हियरिंग्सान जे कन्सर्न गव्हर्मेंट ऑफिशल्स जे येवपाचे आसले हियरिंगाक डिफरंट डिपार्टमेंटाचे TCP डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार तेंच्यांनी टायम टू टायम आपले प्रेजेन्स दाखोवंक ना थंयसर. आनी हेज्या नंतर कितें जालें की खुबशे आमच्या गांवच्या लोकांचेर केस पण जाल्लेली पुलीस केस. सो त्या खातीर तेंच्यांनी ते कॉग्निजन्स घेतले तेंच्यांनी आनी हे येवन ते ग्रावंड लेवल येवन तेंनी एक इन्स्पेक्शन रिपोर्ट ते तयार करतले की कशें कितें आसा सिच्युएशन ग्रावंड लेवलाचेर आनी तेजे फर्दर आमकां बेनिफीट जातले तेजे बिकॉज ते ग्रावंड लेवल येवन एज SC/ST कमिशनर ते इम्पार्शियल रिपोर्ट दितले आनी लोकांचो जो कन्सर्न्स आसा ते फार्मर्स कम्युनिटीचे ते सुटावो बेगींतल्या बेगीन जातलो अशी आमची अपेक्षा आसा. तर आतां आयज लोकांनी पळय तांकां जितलें कितें सांगलें तितलें ते रिपोर्टान घालतले म्हणटा ते रिपोर्टान घातले. तेज्या भायर आमी थोडे डॉक्युमेंट सबमीट केल्लेले आसा. कंप्लेनान आमी डिटेल बरयल्ले आसा पॉयंट्स आनी तेज्या भायर आनी एडिशनल आमकां जे जे डॉक्युमेंट सबमीट करूंक जाय ते सगळे डॉक्युमेंट एज पर जे मागता त्या प्रमाणे आमी सगळे डॉक्युमेंट्स तांकां सबमीट करतले बिफोर द फायनलायझींग द रिपोर्ट. पूण ह्या हितून आतां ते एक तेणी सांगलें पळय जेन्ना आमी चल्ले तेन्ना की ऑथॉरिटीज जे आहा बारींग TCP उरलेली ऑथॉरिटी तेज्या फुड्यान येवंक ना म्हणून. तर मागीर कितलें कठीण जाता तें जेन्ना दुसरी ऑथॉरिटी तांकां ते 3 समन्स काडपाचे पडटा, नोटिसीस दिवचे पडटा. तेज्या नंतर तो समन येता. जेन्ना फायनल तांकां समन येता त्या टायमार इट इज कंपल्सरी जाता तांकां की येवपाचें नाल्यार तांकां खंय तरी ते लिगली तांकां डिसिप्लिनरी एक्शनाचेर पडोन येता मागीर. सो जे लिगल कोर्स ऑफ एक्शन ते आपल्या तरेन घेतलेच म्हणून सांगलां तेंच्यांनी. जर तरी कन्सर्न ऑफिसर्स ऑर तेंचे रिप्रेझेंटेटीव सपोज प्रेजेंट जायना थंयसर तेंची बाजू ते मांडिना विथ वॉट एवर डॉक्युमेंट्स आसता जाल्यार तेंचेर कोर्स ऑफ एक्शन ते लिगली ते एज पर तेंचे प्रोविजन आसा कमिशनराचे त्या प्रमाणे ते एक्शन्स घेतले. तर तुमकां कितें आतां हेजेर तुमकां हे मुवमेंटाक ह्या एज्युकेशनाक तुमकां आनी एक डिपार्टमेंट आमकां एक सपोर्ट आसा असो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स असो दिसता आमकां आनी ते जितल्या बेगीन आपले रिपोर्ट सबमीट करता त्या हेजेर आमचें सगळ्यांचें लक्ष आसतलें. तर तुमी हेजेर जें कितें जाता SC/ST कमिशनाक तेजेर तुमची नदर आसतली ह्या येणाऱ्या दिसांनी? सगळ्या म्हणजे आमी सगळ्या बाजूनी आमी सगळ्यो बाजू आमी ट्राय करता की हो प्रोजेक्ट जितल्या बेगीन आमच्या गांवांतसून वयपाचो आनी हो गोंयान खंयसरूच जावंक जायना एक्चुअली कळ्ळें तुका. सो त्या खातीर आमी सगळ्या बाजू वापरता.